बापाचे पुत्राचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. हांव ब्रदर आसीस सोम्या जेजू क्रिस्ताची शुभम आशिर्वादां तुमचेर मागता. देवाचें पवित्र जिवे उतर अशें सांगता, मागात आनी तुमी घेतल्यात, सोदात आनी तुमकां मेळटलें, बडयात आनी तुमकां उक्तें जातलें. देवाचें पवित्र जिवे उतर म्हणटा सोत मानतल्या सगल्यो संगत्यो साथ. देवाचें पवित्र जिवे उतर सांगता, सोमी जेजू क्रिस्त सांगता, जे कितें मागण्यांत तुमी मागता तें आदींच मेळ्ळें म्हूण सोत माना आनी तें तुमकां मेळटलेंच. ह्याच देवाच्या पवित्र उतराचेर हांव आयज तुमकां एक ओर्ती टेस्टमनी दिता, गवायकी दिता. कारवारान हळगांव म्हणटा तो एक गांव आसा. त्या गांवांत एका कुटुंबान मिलिंद फर्नांडीस म्हणटा तो एक तरणाटो भुरगो आसलो. आनी हळगा गांवच्या शेजारी गांवांत मल्लापूर म्हणटा त्या गांवांत सालो डिकोस्टा आनी कत्रीन डिकोस्टा ह्या गोबेलान ह्या कुटुंबान अंतन डिकोस्टा म्हणटा तें एक आवकुवार चेडूं आसलें. ह्या अंतन डिकोस्टा मदें आनी मिलिंद फर्नांडीसा मदें सोयरीक जाली आनी तांचें काजार जालें. काजार जाल्ल्या जायतीं वर्सां ह्या काजरी जोड्याक म्हणजे अंतन फर्नांडीस तिका मायपोणाचें भाग फावो जावंक ना. म्हणजे थोडीं वर्सां ताका भुरगीं जावंक ना. ह्या अंतन फर्नांडीसाक भुरगीं जावंक ना म्हूण तिचे घरचे लोक तिचे देव तिका केणटाले, काळजाक लागता तसलीं उतरां उलयताले. म्हणटाले तिचें आंग म्हणजे तिची कूड, तिचें रूप हिजड्याचें, तिका आनी भुरगीं जावचीं ना, तें वाजोड. हे भशेन तिका ती उलयताली, आत्मान करताली. मिलिंद फर्नांडीसाच्या घरा कुशीकच पेदास सळमाची फिरगोज आसली. आनी ह्या वस्तुरी सदांच मिसा केल्ल्या वेळार पेदास सळमाच्या मजतीन सोम्या जेजू लागीं मागणी करताली, आपणाक एक भुरग्याचें देणें फावो कर. आनी अशें आसता. मिलिंद फर्नांडीस म्हणजे ह्या अंतनाचो घोव मिलिंद फर्नांडीस मिलिटरीन आसलो, मिलिटरीन सर्वीस करतालो. ताका गोंयांत ट्रान्सफर जाली, आमचे गोंयांत ट्रान्सफर जालें आनी तो आपले बायलेक अंतनाक घेवन पणजे येयलो. आनी तिणें म्हटलें, ह्या वस्तुरेन म्हटलें, आपणाक सेंट फ्रांसीस साहेबाच्या फिरगेचेर वचपाक जाय, म्हाका व्हर. आनी मिलिंदान आपले बायलेक सेंट फ्रांसीस साहेबाच्या ओल्ड गोवा आसलेल्या इगर्जेन तिका हाडलें. आनी ह्यो वस्तुरी
पवित्र साक्रामेंता मुखार आपलो पालो कापडाचो पालो हे भशेन धरून जेजू लागीं मागोंक लागली. ती मागतना म्हटली, सोन्या जेजू, हांव एक वस्तुरी खासारी, म्हाका भुरगीं ना म्हूण म्हजे घरचे लोक म्हाका इन्सल्ट करतात, अपमान करतात. पूण आयज हांव तुज्या लागीं एकूच मागूंक येयला, काळजान घट्ट भावात धरून मागता, कित्याक तुका इम्पॉसिबल म्हणटा तें कांय ना. म्हाका चेडो जावं चेडू जावं, आंगळो जावं पांगळो जावं, थोटो जावं कुट्टो जावं, म्हज्या कुशीक, म्हज्या पोटान, म्हज्या गर्भान एक भुरग्याचें देणें फावो कर. फकत एक देणें. ह्यो वस्तुरी रडोन रडोन मागोंक लागली. आनी तिची पडलेली दुकां, तिच्या पालवान पडलेली दुकां जेजून भुरग्याच्या देण्याने भरली. त्याच म्हयन्याक ती कन्सीव जाली आनी तिची पालवान पडलेली दुकां, तिच्या ओटीन पडलेली दुकां भुरग्याच्या देण्याने भरली. ती कन्सीव जाली आनी तिच्या घोवाक हैदराबाद ट्रान्सफर जालें. आनी 9 म्हयने संपताना हैदराबादाच्या मिलिटरी हॉस्पिटलान मेच्या 3 तारखेर 1966 ह्या वर्साक तिणें एका चेड्या भुरग्याक जल्म दिलो. क्रिस्तांतय मोगाच्या भावना तिच्या पुताक तिणें देव बिरांतेन पडयलें, शिकप दिलें. हो पूत तिचो देव बिरांतेन वाडलो. लोकांक मर्याद दिवन तो जिवंक लागलो. घरांत तशेंच शेजाऱ्यान, गांवांत तशेंच स्कुलान कॉलेजीन ताणें नांव जोडलें. सता खातीर तो वावरूंक लागलो. न्यायान तो जियेतालो, कायदो पाळटालो आनी धर्मान तो जियेतालो. ह्या तिच्या पुताक जेजून आपल्या शेतान वावर करूंक वेचून काडलो. ताका आपल्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भरलो. तो कोणाचेर मागणी करता, सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मागणी केलेल्या मागण्याचे फळ जेजू क्रिस्त दिवंक लागलो. आनी आयज देवाचे पवित्र जिवे उतर सता प्रमाणे तो ह्या संवसाराक दिता. ज्या सुवातेर रावन जावं कोणाचेर हात धरून, ह्या पवित्र कुरीस धरून, ह्या पवित्र तेल लावून, ह्या फोनाचेर कोणाचेरय तो मागणी करता, सोमी जेजू क्रिस्ताच्या मागण्याचे फळ त्याच वेळा फावो करता. ह्या संवसारान जे कितें इम्पॉसिबल म्हटलें, सोमी जेजू क्रिस्त त्या भुरग्याच्या केलेल्या मागण्याचे फळ दिवन परती परती विस्मितां करता. अख्ख्या संवसाराचेर देवाचे उतर तो परगट करता. तो भुरगो या तो प्रिचर या तो ब्रदर कोण तो तुमी जाणात? क्रिस्तांतय मोगाच्या भावणीन तुमच्या फुडें रावन ही जिवी गोवाय, ही जिवी टेस्टमनी
दिता तो हांव ब्रदर आसीस. जेजू क्रिस्ताचेर खोट बोवात. जेजू क्रिस्त हो दिवपी नो घेवपी. आनी कोणाचेच लागीं मागूंक ना. ही संवसाराची ग्रेस काय दुडू भांगर कांयच मागूंक ना. मागला फकत खोट मागप. आनी जो कोण जेजू क्रिस्ता लागीं घोट भावार्थान मागतलो ताका जेजू क्रिस्त फळ जरूर दिता. आख्खे बायबल काढून पळया. मागलेल्याक जेजून दिला. देखूनच जेजू क्रिस्त सांगता, मागात आनी तुमी घेतल्यात, सोदात आनी तुमकां मेळटलें, बडयात आनी तुमकां उक्तें जातलें. जशें म्हज्या आवयन बापायन भावार्थान मागलें आनी तांकां भुरग्याचें फळ दिलें, तेच भाशेन हांव जोण एकल्या म्हज्या ही टेस्टमनी आयकतल्या म्हज्या अदीक करून म्हज्या भयणाक हांव सांगता, तुमकां भुरगीं ना म्हूण तुमी केन्ना निराशी जायनाका. जेजू आसा. म्हजी गवाय तुमचे फुड्यान आसा. ही म्हजी टेस्टमनी तुमच्या फुड्यान आसा. घट मोतीन धरा. कोणेय तुमकां सांडलो जाल्यार जेजू क्रिस्त तुमकां सांडचो ना. जेजू क्रिस्त तुमकां भुरग्याचें देणें दितलो. भावार्थान मागा आनी मागलेलें मागण्याचें फळ मेळ्ळें म्हूण सत मागा. कित्याक पवित्र पुस्तक सांगता, एकदां मागा आनी 1000दां मागलेल्या मागण्याचें फळ मेळ्ळें म्हूण सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सर्गीच्या बापाक वाखाणणी करा. क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयण, ही म्हजी गवाय, ही म्हजी टेस्टमनी, खरी सत आनी देवाच्या मोहिमेची. देखून ही म्हजी टेस्टमनी तुमी आयकून जायते लोकांक सांगा. तांचो बाबा जेजूचेर घोट करा. आनी कोणूय तुमचे मदलो ही म्हजी टेस्टमनी तुमच्या माय भाशेन डबिंग करूंक या सबटायटलींग करून फेसबुकाचेर या खंयच्याय माध्यमा वयल्यान पब्लिश करूंक सोदता जाल्यार तुमच्यान करूंक जाता. कित्याक जेजू क्रिस्त सांगता, एका पिडेवंताक जेजू क्रिस्त बरो करता आनी तो पिडेगार बरो जाल्लो पिडेगार म्हणटा, सोम्या हांव तुजे बरोबर येता. आनी जेजू म्हणटा, म्हजे बरोबर तुवें येवचें नाका. तूं आतां बरो जालाय, देखून घरा बस. तुज्या घरच्यांक ही देवाची महिमा सांग. आनी त्या वेळाचेर तो घरा येता. फकत घरच्याच लोकांक न्हय, पवित्र पुस्तक म्हणटा 10 शहरांनी देवान केल्ली आनी जेजून केल्लें अजाप तो सोमेस्तां सांगून देवाची महिमा गाजयता. तेच भशेन म्हजी गवाय ही खरी म्हूण हांव तुमकां दिता आनी तुमी देवाची महिमा आख्ख्या संवसाराक गाजोया. देव बरें करूं. आमेन.